created using Powtoon. पवित्र कुसाचे कुरये देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांचे बापाशनाय पुताचे पवित्रमाचे नावे आमेन. सुरवातीची उतरां. कुटुंब जावन आसा घरचे पवित्र सभा. दर एक मनीस एका कुटुंबान जल्मता. कुटुंब कितले मोलाचे तें दाखोवंक जेजू देव आसून एका कुटुंबान जल्माक आयलो. आयज मनशाच्या आपलेपणाक लागून कुटुंबाचेर मार बसलो. आयच्या तेसाचे मांडावळ करता मिशनरीज फॅमिलीज फॉर क्रायस्ट. कुटुंबा पासत जायतो वाव ती करतात. हो एक नवोच घडलेलो जमो आमचे फिरगोचेन जाल्या फावो ते वांगडी तांकां नान. मागुया जायत्या कुटुंबांनी ह्या जम्यान भरती करूंक आनी आपले कुटुंब जेजूच्या तत्वां प्रमाणें जिवंक. सतमानता देवाक स्वपतेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर आसणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सगळ्यांक तो पवित्र आत्म्यान सांबाळलो. आमच्या दायेंत जल्मलो. पोंस पिलाताक ताणें कोस सोंसले. ताका उसार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ले मोदें दवरलो. तिसऱ्या मेळटलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. स्वर्ग वयता ताच्या उज्याक बसला. थंय तांचे नेम्याचे मशीन करून येतलो. सत्वांतां प्रतिम्या कातोलीक पयस सभेक भक्तांचे एकठार पातकांचे मोगसोने कुडीचें जेवणपण सासण्यांचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र सांग. तुजें रायज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडून दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोयस्पो ते तायसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोयस्पो ते तायसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोयस्पो ते तायसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्याक आदी आतां आनी सदां सकाळ आमेन. आयच्या दिसा आमी दुखाचे गूट नियाल्या. पयलो गूट. जेजू जेस्तेमानाच्या मोल्यान मागणें करता. देवाचे उतर. बापा तुजी खोशी जाल्यार म्हजे वेलें हें पात पयस काड पूण म्हजी खोशी न्हय तुजी खोशी जावन दी. मागणें. मोगाला जेजू तुज्या कोश्टा वेल्यार तुवें तुज्या बापाक मागणें केलें आनी मागण्यांतल्यान कोश्टांक फुडें करूंक बोल मेलून घेतलें. कोवीड-19 हे पिडेक लागून आमचेर कोश्ट आयल्यात ते तूंच आमचे वेल पयस काड म्हूण तुज्या आवयक आमच्या सांगाता घेवन आमी तुजे लागीं मागतांव. हे कोविडाचे पिडेक लागून जायते त्रास आमच्या कुटुंबांत आयल्यात. हे सगळे त्रास कोश्ट ह्या कोंडात सायबीन मायेचे विनवणेन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र सांग. तुजें रायज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां टायणेन पडूं दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोयस्पो ते तायसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोयस्पो ते तायसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोयस्पो ते तायसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मुरे कृपेन बोलेले सवेस देतायसा उसरे मदें तू सोदो आणि सोदो तुझो पुजे येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलेले सवेस देतायसा उसरे मदें तू सोदो आणि सोदो तुझो पुजे येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलेले सवेस देतायसा उसरे मदें तू सोदो आणि सोदो तुझो पुजे येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलेले सवेस देतायसा उसरे मदें तू सोदो आणि सोदो तुझो पुजे येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलेले सवेस देतायसा उसरे मदें तू सोदो आणि सोदो तुझो पुजे येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलेले सवेस देतायसा उसरे मदें तू सोदो आणि सोदो तुझो पुजे येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलेले सवेस देतायसा उसरे मदें तू सोदो आणि सोदो तुझो पुजे येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. आमचे जेजू भोगो सकाळ दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राजांगण्यान जेजूक एका खांब्याक बांदलो आनी ताचेर जर्मन मारलें. देवाचें उतर. आनी जी ताका दवरून आसली ती ताका मारून मस्कोऱ्यो कोत्ताली. मागणे मोगला जेजू मनशा कुलाक सोडोवचे खातीर तुवें तुजे कुडीक जर्मन घेतले. कोविड-19 ही पिडा जालोल्यांक कुडीचें दूख सोंसचें सोसून मनाचें दूख अदीक सोसूंक पडटा. असले वेळार तुज्या गोपान तांकां बालगून दवर म्हूण मारयेक तुजे आवयक आमच्या सांगाताक घेवन आमी तुजे लागीं मागता. हे कोंडात आमच्या कुटुंबात तरेतरेचे पिडा सोंसतले वांगडी आसात ताच्या पासत मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणें पडोवन दिनाकाय पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्टचे तायेंसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या हाती नोंद कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्टचे तायेंसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या हाती नोंद कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्टचे तायेंसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या हाती नोंद कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्टचे तायेंसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या हाती नोंद कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्टचे तायेंसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या हाती नोंद कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्टचे तायेंसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या हाती नोंद कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्टचे तायेंसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या हाती नोंद कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे तायेसा उस्त्र्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू मागीर मरे देवाचे माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे तायेसा उस्त्र्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू मागीर मरे देवाचे माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे तायेसा उस्त्र्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू मागीर मरे देवाचे माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काळ आमेन. ओ माय जेजस बोगस आमकां निवारण कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक बोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो मिस्ते जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घातलो. देवाचें उतर शिपायांनी कांट्याचो एक मुकुट विंगलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जमलें आंगलें न्हेसयलें. मागणे मोगाला जेजू राजाचो राजा जावनूय काट्याचो मुकुट तुवें तुज्या मस्तकार घेतलोय. हाचे वरवीं तुजे कोश्ट अदिकूच वाडले. कोविड-19 ह्या पिडेक सांपडलेल्या घरच्यांक भायर आयलोली कशी करूंक तांचे कोश्ट अदीक दुसरे वाडोनाय जावं आमकां तुज्या आत्म्यान भर म्हूण मारयेक तुजे आवयक आमच्या सांगाता घेवन आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या गांवांत जे कुटुंब पॉझिटिव्ह केसीस जाल्यात तांचे पासत ह्या होनात मागुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ठायणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व देवाचा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व देवाचा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व देवाचा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व देवाचा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व देवाचा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व देवाचा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व देवाचा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व देवाचा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व देवाचा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व देवाचा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन.
ओ माय जीसस बोगोस आमकां एकमेकांच्या उज्यांतली पोकून चड बसलेल्या. चवथो मिस्तेर आपल्या खांदार कुरीस घेवन जेजू कालवाराचो दोंगर चडटा. देवाचें उतर. आनी तो आपलो कुरीस घेवन कोट्याच्या मोडलेल्या जाग्यार वचूंक गेलो. मागणे मोगाला जेजू इतलो ओस्कोत चाललेलो आसतना बारादीक कुरीस घेवन तूं कालवाराच्या दोंगरार चडलो. कोवीड-19 हे पिडेक लागून कितलेच जाणांक नोकरी ना जावन ताच्या कुटुंबाचे जिवीत बारादीक खुरीस जाला. तुजे अमोलीक रोगतान ही पिडा धुवन काडून परतून सगळे थारेर हाड म्हूण मारयेक तुजे आवयक आमच्या सांगाता घेवन आमी तुजे लागीं मागतांव. सोरो, ड्रग्स आनी दुसरे वायट गुंगी वखदां घेवन आयज कितल्यांशेच कुटुंबाचे वांगड्यांनी आपल्या जिविताची वाट लायल्या. ताच्या पासत हे होनात मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिनाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजें तायेंसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजें तायेंसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजें तायेंसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजें तायेंसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजें तायेंसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजें तायेंसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजें तायेंसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजें तायेंसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजें तायेंसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजें तायेंसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल आमेन. ओ माय जीसस बोगोस आमकां निबार आमकां एकमळाच्या औषधांतली स्वर्गात सगळे करून चड करच आसलेल्यांक. पांचवो मिस्तेर जेजू खुर्सार आपलो प्राण सोडटा. देवाचें उतर. आनी व्हडल्यान हाडून जेजून म्हणलें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातान हांव सोंपोवन दितां. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. मागणे मोगाला जेजू बापाची खोशी वळखून घेवन खुर्सार तुवें प्राण सोडलो. कोवीड-19 ह्या मारेकार पिडेक बोली पडून कितलीं आमची भाव भयणां मरून गेल्यात. तांकां तुजे राज्यान सासणाचें सूख दी म्हूण मारयेक तुजे आवयक आमच्या सांगाता घेवन आमी तुजे लागीं मागतांव.
उगीच रावून आमच्या कुटुंबात आनीक कसलेय प्रश्न आडकोळी आसल्यार सायबीन मायक विनवणेन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र सांग, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत सांग. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां टायनेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सोयस्व देतायसा, उसेरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोयस्व देतायसा, उसेरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोयस्व देतायसा, उसेरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोयस्व देतायसा, उसेरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोयस्व देतायसा, उसेरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोयस्व देतायसा, उसेरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोयस्व देतायसा, उसेरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोयस्व देतायसा, उसेरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोयस्व देतायसा, उसेरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोयस्व देतायसा, उसेरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बाबाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदा सदाकाळ आमेन. ओ माझी जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां मोलाच्या जातली, नमान राणी काकुतीचे माये, तुझगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी बेची बाळका तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडात सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाशिरादिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोनवले आनी मोगाल दुल्लो बाकवार मरी, ह्या कोदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र जायचेर आनी आमचे पासत माग, क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्याक. पाप सेवेच्या दिसांक एक आमच्या पा एक नमान बरे. आमच्या पासर्गेच्या तुजें नांव पवित्र सांग, तुजें रायस आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां टायनेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोयस्पो ते तायसा उस्त्रे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसो. मागीर ती मारी देवाचे माये, आमा बापया हाती विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्रत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. शेवटाचे मागणे. सोम्या जेजू, दुखीच्या गुटान तुज्या कोश्टा मरणाचेर आमी नियाल केला. आमचे लागीं घडटा ते उपाय घेवन हे पिडेत हांवन आमी पयस रावूं. तूं आमचे सांगाता राव. आमचे दर एका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आम्ही बोलूंक ना पूण तुजेर आमचो बावर तुका आमी बोलूंक ना पूण तुजेर आमचो बावर जेजू आमच्या दारोकार जेजू आमच्या दारोकार जेजू आमच्या दारोकार जेजू आमच्या दारोकार जेजू समुद्रा तुजी सासाच्या जिविताची कोणाशी मोजू आमी कोणाशी मोजू आमी तुका आमी बोलूंक ना पूण तुजेर आमचो बावर तुका आमी बोलूंक ना पूण तुजेर आमचो बावर ह्या वेळार जेजू आमचे मोदें ह्या उंड्या रुपान आसा आनी आयज जेन्ना देसांत आमचे फॅमिली पासत आमी मागलां आमची फॅमिली हे वेळार ह्याच जेजू फुडें हाडुया तरे आमचे फॅमिलीचे प्रोश्न जेजूक सगळे प्रश्न खबर आसात आनी जेजूय बी एके फॅमिलीन जल्मलो आनी ताणेंय बी हे फॅमिलीचे कोश्ट अणभवले
तो इल्लोसो वेळ जो जेजून आमकां दिला ताचे तशें येवंक आनी आमचीच फामील ताचे सुशी हाडूंक आमच्या मनांत हे वेळार आमचे फामिलींत कितें बरें आसा, कितें आमच्या फामिलींत बरें आसा, कितें बरेंपण आमी अणभवलां देवा कडलें हें नियाळुया आनी हेच जेजूक दिनवासुया. हे सगळे बरेपणा पासत मोगडो जेजू, एक आवयचें वो बापायचें देणें तुवें म्हाका फावो केलां हे पासत तुका दिनवासता. कितलेशेच आमचे बाब भयण ताका भुरगीं नात. हें आवय बापायचें देणें तुवें ताका फावो करूंक ना, पूण म्हाका केलां. एक आवय एक बापूय कसो हे पासून दिनवासता. तशेंच एक भुरगें कशें कुटुंबांत हांव जुल्माक आयलां ह्या पासून दिनवासता. जावं एक चेडू कशें, कित्याक तुवें म्हाका हे कुटुंबांत जल्माक हाडला हें तूं आनी तुजो बाप जाणा. तुमची येवजण तुवें म्हाका दुसऱ्या कुटुंबांत, एका बऱ्या कुटुंबांत वो ग्रेस कुटुंबांत जल्मूंक जातालो, हाडूंक जातालो. पूण ह्याच कुटुंबांत तुवें म्हाका जल्माक हाडला. ही आवय तुवें म्हाका दिल्या, हो बापूय तुवें म्हाका दिला. हांव नोको, पूण तुकाच आर्गां दिता, कित्याक तांचे वरवीं हांव ह्या संवसारांत जल्माक आयलां. म्हजे आवयचे व बापायचे त्याग, मोग आनी सगळें बरेंपण हांवें अणभवलां हे पासत तुका दिनवासता हांव जेजू. आनी एकूय जायती देणी आसात जे आमी अणभवल्यांत आमच्या कुटुंबांत. आमच्या भुरग्यां वरवीं जायतें कुशालपण आमकां आसा, धादोसपण ह्या पासून दिनवासता. वो आमकां तुवें बरीं शेजारी फावो केल्यांत. वो आमचेच कुटुंबाचे सोयरे आमकां एक बेसांव कशें, कित्याक ह्या सोयऱ्यांक लागून आमच्या कुटुंबाचे संबंद अदीक घट जातात. पूण मोगडो जेजू, आमचें कुटुंब उत्तम न्हय. आवर फॅमिलीज आर नॉट परफेक्ट. जायत्यो चुकी आसात, जायत्यो अस्कोताय आसात, जायतें उणेंपण आसा. आनी तुजेय फॅमिलीन तशें आसलें. तूं जेन्ना सांडलो तेन्ना देव तेंपलांत तुजी आवय आनी तुजो बापूय
एके भाशेन एकामेका लागीं तोंडा तोंड जालें. खंय आसा म्हजो पूत? म्हज्या पुताक सांबाळूंक तुका गमना. हे भाशेन वयर सकयल जालें. ते भाशेन आमचे कुटुंबांत आयज वयर सकयल जाता. एकामेकाक आयकूंक वेळ ना, समजूंक वेळ ना, एकामेकाचेर गाराणें घालतात, चुकी काडटात, बोटां दाखयतात, किमार करतात. हे भाशेन राग मोग आसपाची सुवातेर राग आमच्या कुटुंबांत. आनिकूय वायट आमच्या कुटुंबांत जें आसा तें आमी नियाळलां. कशे भाशेन आमचेच कुटुंबाचे वांगडी आयज वायट रस्त्यार पावल्यात. जावं मोबायलाचेर वा इंटरनेटाचेर वायट चित्रां पळोवन, वायट वस्तू पळोवन, जावं जिवितांत फावो तें मार्गदर्शन ना जावन सोरो पियेतात, ड्रग्स घेतात. हे भाशेन आमचेच कुटुंबाचे वांगडी आयज आमच्या हाता भार पावल्यात. आवय बापूय कशी आमी हेल्पलेस. आमच्यांनी तांचे पासत कांय करूंक जायना, कित्याक ते आमचे आयकनात. तर हे सगळे प्रश्न जेजू हांव तुजे मुखार हाडटा. आनी व्हडल्यांतलो व्हडलो प्रश्न कोड हे दिसांनी जावन आसा हें कोविडाची पिडा. हाका लागून आमच्या कुटुंबांत भिरांत आसा, बेकारपण आसा, कामाची दास्ती आसा. कशे भाशेन आमचें कुटुंब आमी पोसतले काम ना जावन. ह्यो सगल्यो वस्तू तुजे मुखार हाडटा. आनीक मोगळा जेजू निमाणे कडेन म्हजेच कुटुंबा पासत हांव मागतां. ह्या तेसांत आमी आमच्या कुटुंबा पासत मागलां. खूब करून आमच्या कुटुंबांत दिसपट्टी मागणी आसपाक, तुका पयलो जागो दिवपाक, तुजें उतर वाचून तुका जें सांगताय तें आमी करूंक, तुजे उपदेश फोबी सोबीची शिकवण आमच्या जिवितांत आमी हे भाशेन पाडूंक. कित्याक तूं जाणा, तुवें आमकां सांगलां वादोड येवं वारें मारूं, तुजें जिवीत घडपार बांदलें आसल्यार कितेंच ताका जावचें ना. तर तूं जावन आसा जेजू खोडप, ह्या खोडपार आमचें जिवीत बांदूंक आमकां बोड दी.
ह्यो सगल्यो वस्तू ज्यो आमी आशेता ती आमकां मेळटल्यो, पूण तुजी भिरांत तुजो मोग आमच्या काळजांत तूं घाल, आमच्या कुटुंबांत. आवय बापूय कशी आमी तुज्या मोगाची जावं आमच्या भुरग्यांक ही तुजी भिरांत हो तुजो मोग वो करून मिसा बेटीचो मोग, तेरसाचो मोग आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक आनी खूद आमी आमच्या जिवितांत करूंक तूं आमकां बळ दी. आनी तुजो मोग आसल्यार आमच्या जिवितांत सगळे आमचे प्रश्न, ह्या प्रश्नांक फुडो करपाक तूंच आमकां बळ दितलो. तुका जाय जाल्यार हेच तूं कोश्ट, हेच प्रश्न आमचे सुटयतलो. ह्या प्रश्नाक कशे भाशेन फुडो करपाक जाय हाची जाणवाय तूं आमकां दितलो. बरें जावन आसा आमचें मागणें हे वेळार. तर हे वेळार आतां जेजूचो आशिर्वाद आमचेर घेवया आनी कितें भाशेन आमच्या कुटुंबाचेर होच जेजून आशिर्वाद दिवंक जेजू लागीं मागुया. संस्काराक इतल्या वोंदन, ससागी नोमान कोता, सोडून दिवन आदल्यो रिती, सेवादोर नवो दोता, सैमाचे विशय आमचे Gospodem, guten Mugar, dir varonam sobavat, son vortem vishoy dinar, predicha vapakamcha, soy divon putatacha, Golgotun karsantona, ontuya pakanuya, upsolyadam cimutlo, mogacha povitapnya, somsarko kante pona. Mandiuya sasna sasna. Amen. वाचुया. देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताची पवित्र गुटांची भुक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तामर आसतना तुजे सुदृणीचो फळ भोगूंक आमकां फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणच्या सासणांक. Amen.
एकलोच आमचो सोबीत, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेर, एकलोच आमचो देवबा. पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बंधासान सगळीं एकूच जावच्या, आमकां आपूण हाडल्या. देखून आमी गायता, एकलोच आमचो सोबीत, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेर, एकलोच आमचो देवबा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमची सवे आसूं. मुगळ बाब निंडू खुणा आमकां आमच्या जिवितांत गरजेच्यो सायन्स आनी खुणा वरवीं जें आमी कितें सांगूंक सोदता तें दुसऱ्यांक कळीत जाता. ते बडी उतरां आमी सांगूंक शकना, पूण खुणा वरवीं आमी जायतें सांगूंक शकतात. तर आयज मुगळ बाब निंडू जेजू हाच्या शुभ वर्तमानांत ही खुणांची खबर करता, पूण ह्यो खुणां वळखून जिवीत बदलूंक हे मनीस विसरले बगून फारिसीव. आनी जेजू तेंच ताचे तोंडार मारता, तुमी खुणां सोदतात कऱ्यो, पूण एक संबंदाचें जिवीत जिवंक तुमी विसरल्या. यू फेल टू लीव अ लायफ ऑफ रिलेशनशिप्स, यू लूक ओनली फॉर सायन्स. दोन मुगळा बाब निंडू आमी गोडी जेजू लागीं खुणां मागता. साबा एक खुणां कर, आनीक एक मिलाक कर, आनीक हें दूख आयलें तें पयस कर. पूण ह्या पिढे वरवीं कितें आमी बरें शिकल्या तें विसरता, वो कितें हें बरेंपण आयलां तें मुगळ बाब निंडू आमी विसरता. तर आयज कसलीय खुणां आमच्या जिवितांत देव दिता त्यो स्विकारून आमचें जिवीत बदलूंक वो करून संबंदाचें जिवीत आमी जिवंक आमकां ह्या मिसान देवाची कृपा मागुया. आनीक जायते फावटी ह्यो खुणां म्हज्या जिवितांत देवान दिल्यात, पूण ह्या खुणां वळखून जिवीत बदलूंक हांव विसरलां. बोकूर म्हज्या कुटुंबांत म्हजो कुटुंबाचो वांगडी कोळे जेन्ना वायट रस्त्यार चल्ला, ती एक खुणां जाल्यार म्हाका म्हज्याच कुटुंबाचेर नदर घालपाक. घोडये म्हजे आनी म्हजे बायलेच्यो घोव बायलेचो संबंद सारको ना, हाका लागून जायते वायट आमच्या कुटुंबांत भितर सरलां. हांव हे संबंद घट करूंक विसरलां. बो करून देवाक पयलो जागो दिवंक मिसाची भेट वो तेस वो जावं पवित्रची शिकवण म्हज्या जिवितांत पाळूंक हांव विसरलां. देवा लागीं बक्षणे मागुया. आनी देवाचेच बक्षणे ताकून सगळी म्हणया. हांव पातकी सोडपूत विदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासो भाग्य सदांच सांगवा बरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता.
सर्वदा देव आमचे काकूत करूं आनी आमचे पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. Amen. सुमिया काकूत कोर, Somia kakutkor, क्रिस्ता काकूत कोर, Krista kakutkor, सुमिया काकूत कोर. Somia kakutkor. हे मी सांबिडिता सगळे जे आत्मे आमचे गांवचे आसात भोव करून फुरगोतिरीन आसात तांचे पासत आनी हे मीस दिता डॉमिनीक सुवारीस देवान ताचेरूय बी आशिर्वाद घालूंक ताचे कुटुंबाचेर ताचे पासत मागुया. आनी आमचे आयज जेन्ना आमी कुटुंबाक पती हॉस्पिटला आमचे कुटुंब आमकां देवाक उबारुया भोव करून जेजूच्या कोश्टांच्या दिसाक आमच्या कुटुंबान जे कोश्ट आसात प्रश्न आसात ते देवाक हे मिसांत उबारुया जेजूक. आयज जे आपलो वाडदीस सोबरूमतात आपलो लग्नाचो दीस देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो आनी पिड्यांत आसात तीं भाव भयणां भोव करून ह्या कोविडाची पिडा सोंसतात तीं आमच्याच गांवांत वा ICUंत आसात तीं तांचे पासत मागुया. डॉक्टरां पासत मागुया. डॉक्टर्स नर्सी जे रिसर्च करतात ते ह्या वासीन सोदून काडपाक जेजून तांकां कृपा दिवंक सायबणीची मजत तांकां मागुया. प्रार्थुया. सगळींचे बापा तुजे विचित मांडावळीन कुटुंब तुवें मनशा समाजाची बुन्याद करून दवरलाय. संवसारांत जेजूच्या पवित्र कुटुंबाची देख घेवन आमचे कुटुंबा मोगान आनी विद्यापणी वाडूं अशें सर्गी तुज्या मोहिमेवंत भुरग्यां बरोबर तुज्या आमच्या बापाच्या घरांत संतोशान तुका वाखाणूंक आमकां फावो जावं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भावा भयणनो, हांव सोमयाचो कोयदी तुमचे लागीं मागता तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसले जावन दी तुमचें जिवीत सदांच खालती जायात दुलोब आनी सासणिकायेचे एकामेकाक मोगान सोसात. ओतम्यान दिल्लो एकवट शांतीचे बानपासान सांबाळून तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यात तेन्ना एकाच बरवशान तुमकां आपयल्यात. तशेंच एक कूड आनी एक ओतमो आसा, एक सुमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव, सगळे वयर सगळ्या भितर आनी सगळ्या सोवे आसा तो सोमेस्ताचो बाप. देवाचे उतर हे देवाचे वडील कर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. असलीच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. परतून म्हणुयात, असलीच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगळी संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या, ताणेंच तिका उदकान वयर थीर करून दवरल्या. आमचो जबाब, असलीच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. सर्वेस्पराचे दोंगरार कोणाक चडूंक मेलोत, ताचे पवित्र ठिकाण पांय दवरूंक कोणाक फावो. जो नितळ हाताचो आनी निर्मल काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोबडना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयना, तसल्याच मनशाक. आमचो जबाब, असलीच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. तुका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताचे सोडवंडरा देवाची कृपा असली मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेतात. जाकोबाच्या देवा. आमचो जबाब, असलीच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. उद्गाराक सगळीं उबी रावयात. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora.
स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया हांव तुका दिनवासता, कित्याक सुर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केलाय. Sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमची सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांक म्हणलें, वस्तूंती तावन एक खूब चडोन मानतात तें पळोवन तुमी रोखडेच पावस येता म्हणटात, आनी तशेंच घडटा. आनी दोखिणी तावन वारें मारतोच तुमी म्हणटात गोरमी जातली, आनी तशेंच घडटा. आरे दोंग्यानो, पृथ्वीचें आनी मळबाचें तोंड कशें पारकुचें तें तुमी जाणवत. हो काळ पारकूंक तुमचे लागीं जायना तर नीट सारकें कितें तें तुमीच तुमचें कित्याक थारायनात. देखीक तुज्या प्रतिवाद्या बरोबर अधिकाऱ्याशी वेता आसतना ताच्या हातांतलो सुटूंक वाटेरूच जाता तितलें कोर, नाजाल्यार तो तुका निर्धाराशी ओडून व्हरत आनी निर्धार तुका कोसोबाच्या हातांत दीत आनी कोसप तुका बोणकुणींत घालीत. निमाणी दोमडी फारीक करिसर तुंचो तूं सुणचो न्हय म्हूण हांव तुका सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबून जेन्ना ही कोरोनाची पिडा आयली तेन्ना आमचो प्रधानमंत्री मोडीन कितें केलें, ताणें आमकां सांगलें पयले फावटी तुमी दिवल्यो घेवन रावात, उजवाड टॉर्च मारात, तो मोबायलाचे टॉर्च आसा ते पिड्यात, वाती पिड्यात रातच्यो. आनी आमी घोडये कांय जाणां केलां आसतलें, दिवल्यो घेतल्यो आनी पेटयल्यो, टॉर्च मारले, वायरस वेतलो म्हूण. वचूंक ना वायरस. दुसरे फावटी सांगलें ताणें आवाज करात, थाली घेयात वो आनी कितें करात, हे भाशेन आवाज करात आनी हो वायरस वेतलो भियोन आवाजाक. तेंय केलें. आनीक मागीर रावताले आमी, आनी कितें सांगतलो काय मोडी. आनी आयज पासून मुगळ बाबून आमी जाणां वायरस वचूंक ना. पूण हाचे सुवातेर कितें केलें ताणें आमच्या सरकारान? पयशे केले जावं ह्या कोविडाचेर अदीक पयशे केले. बिझनस कशें केलें. दुसऱ्या देशांनी तुमी पळयलां आसतलें, टॅक्स मुगळ बाबून उणें केलो, टॅक्स काडला. पूण आमचो सरकार टॅक्स वाडयत आसा आमचेर. इतलेंच न्हय, लिपचोऱ्यां जेन्ना लॉकडावन आशिल्लो तेन्ना कितले प्रोजेक्ट्स तांणी पास केले. कितले प्रोजेक्ट पास केले. हे भाशेन रानां कातुल्ली, डबल ट्रॅकिंग आमच्या गोंयांत सुरू केलें. आनी इतलेंच न्हय, तांची भितरल्यो आनीक मांडण्यो मुगळ बाबण्यो ह्या म्हणटलो आसलो RSS तांणी सुरू केल्यो. हालींच तुमी आयकलां आसतलें, हे परतून CAA वो NCR जे आमी हांगासर निशेध मारतले, परतून ताणें मुगळ बाबण्यो ही चळवळ सुरू केल्या ही करपाची. इतलेंच न्हय, जे कोण सरकाराचे एगेन्स्ट उलयतात तांकां बणकुणी घातल्यात. तुमकां खबर आसा फादर स्टॅन 83 वर्सांचो जाणटो पाद्रीक खोटीचो आरोप घालून ताका आयज बणकुणीन घातला. ताका बाबड्याक पाकिस्तान जाल्या आनी कितलीं दुयेंसां आसात. आनी 50 वर्सां ताणें हे आदिवासी लोकां पासून सारला आनी तो एक टॅररिस्ट म्हूण ताचेर हे भाशेन फोटीचो आरोप घालून ताका बणकुणीन घातला. आनी ताकाच न्हय, जे मनशांनी सरकाराचेर आड उलयल्या तांकां आयज कितलेशेच ताचे भाशेन मनीस बणकुणीत आसात. हें जावन आसा मुगळ बाबनडू हे आमचे सरकाराचें दोंगीपण. आमकां सांगता ह्यो भायल्यो वस्तू करात, पूण भितरल्यान हे भाशेन मुगळ बाबनडू हे भाशेन तांचें जिवीत. आनी अशेंच कितें हे फारिसेव जेजूच्या काळार कोत्ताले. जेजू ताका म्हणटा आयज तुमकां कोणा तुमकां समजूंक तुमचे लागीं जाता. यू कॅन रीड द सायन्स ऑफ टायम. जेन्ना एक मळब काणें जाता तेन्ना तुमी समजून म्हणटात पावस येतलो आनी खरेंच पावस येता. आनी जेजू म्हणटा जरी तर तुमकां ह्यो कुणां
तुमकां ह्यो कोणांतल्यान तुमी पारकूंक जाता जाल्यार गरजेचें ते तुमी कित्याक करिनात म्हणजे कितें समज तुज्या आनी तुज्या कोण एकल्या तुवें केस घातली ही तुज्यान केस मिटोवंक जाता म्हणटा जेजू तुमच्यांनी हे भाशेन भासाभास करून समजून तुमच्यांनी केस बंद करूंक जाता पूण तूं कितें म्हणटा ना तूं म्हणटा हांव कोर्टांत वयतलो हांव ताका कोर्टांत उबो करतलो आनी ताका बूस शिकयतलो जेजू म्हणटा जरी तर अशें तुवें करीत जाल्यार केन्नाच तूं कोर्टांतलो भायर सरचो ना आनी आमी जाणा आसा केसी आमी घातल्यात ते कोर्टांत आयज पासून लढत आसात ह्यो केसी आमच्यांनी हे भाशेन भासाभास करून सोंपोवंक जाताल्यो जावं बोक्षणी दिवन जावं चल म्हाका कांय पडूंक हांव तुका सोडटां पूण आमच्या गौरवाक लागून आमचे दुसऱ्या कोरोनाक लागून आयज मुगड बाब केसी घातल्यात आनी आयज पासून आमी जाणा कितले पयशे आमी हारयले हो कितले वगत आमचो दिलो आजून केसी तशीच आसात तो जेजू कितें म्हणटा हें तुमच्या संबंदाचें जिवीत तुमी जिवंक जाय आशिल्लें आनी हेच्या पयलीं वचपान बागेवन पावलो आमकां कितें तें सांगता म्हणजे तुमी आपण्या प्रमाणे तुमचे एक एकल्याचें जिवीत जियात कुटुंबांत कसलें म्हणजे सोंसणिकायेचें एकामेकाक मोगान सोंसात दुलोप जायात खालती जायात ह्यो जर आसात मुखार बाब म्हणून वस्तू एका संबंदीत जिवीत जिवंक गरजेचें बगोरून कुटुंबाचें आमी म्हणटा जेन्ना आमी कुटुंबांत आसता तेन्ना आनी कुटुंबा आसता आमी मागलां केरेच भाशेन आयज मुखार बाब म्हणून जर तर ल्हान आमी जालीं सोंसणिकाय आमी जालीं जाल्यार जायत्यो वस्तू आमच्या कुटुंबांत उणी जातल्यो जे प्रश्न आसात ते प्रश्नाक मुखार बाब म्हणून जायते फावटी आमकां बळ मेळटलें तर आयज असलेच आमकां मन मागुया कुणा वरवीं एक संबंदीत जिवीत आमी जिवंक देवाची मजत आमकां आमी साथ मागुया अशें आसा आमचे दोनाक बारून सोर्वेस फोराक बेटोया आमचे दोले बारून देवा वावरू ओलोया आमचे कालीस बारून देवा काजाक मेळोया ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग मोपुया दुनिया तुझ्याच मोरे पोरना हाता उंड्या सोर्या दाना जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी काना पिवना आमचे दोनाक बारून सोर्वेस फोराक बेटोया आमचे दोले बारून देवा वावरू ओलोया आमचे कालीस बारून देवा काजाक मेळोया ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग मोपुया म्हज्या बाबमध्ये आमच्या बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं देवा आमच्या मोगळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घातलें ती देणे वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी तुजे सेवेक भिटरले ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्फूर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं आमची काळजां वारुया आमी ती सर्वेस्वरा थंय बाता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैवशी आमी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पवित्रा सासूचे देवा सर काडीन सर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या पायऱ्याचो मोगान आमी ताच्या मरण संभ्रमता जिव्या बावरतान ताचे पुनर्जीवनपण पुरगुट्टा तीर बळबाश्यान ताचे मोहिमेवन येण्याक ओतरेकता देखून आतां देवरितान भक्तां सांगा ती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगुट्टा पवित्र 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 दोलगडांचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका सोय
उंचोली तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सत्संग बेचारी ताणें उंडो घेतलो कातीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातूच ताणें काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खालस. नवी आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हणजे पासत तें बारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. आमी दुसरो जबाब दिवन भावाचो चुकड परगोटुया. सुम्या जेजू आमी उंडो खाताव आनी हेंकां जितलें पियेताव तितले पावटी तुवें वोवो आनी सोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उल्हास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोरवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा सोमिस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोले बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुर्वजीवपणाचो बोरबास दर म्हणल्यान ते आमच्या भावा मनीची काकूत कर. वो करून सगळे आमच्या कुटुंबाच्या वांगडी मरून गेल्यात तांचे पासत मागुया. तांकां तुजे स्टेकुतीन मेरळ्यांक समेस्तांक तुजे पोसवडीत मुखार मोडी पडूंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्ली एमिसांत वांटो घेता तांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें हांकां मरे देवाचे माये सांगाती तिचे पुती बागेन तुजे बागेन दोन पुतां आनी सर्व काड तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासनांक. आमेन. किरीत भाशेन आमच्या जिवितान म्हाका बाबा निडू खुणा देव आमकां दिता जिवीत आमचें बदलूंक. तर ह्या खुणा वरवीं जिवीत आमचें कुटुंबीक जिवीत आमी बदलूंक देवाची मसत आमकां आमच्या बापा म्हणटा मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळ्ळेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सय वायटांतली आमकां निवाड. दया करून जिवितांत सवस्की आमकां दी सगळ्याच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वभंडारा जेजू क्रिस्ताच्या चेण्याक आमी बोरभाशेन एकता. तर आमकां तुजी दया काकलीतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर वखदांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशें प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभर चलयता सासणेच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी. सुमिया जर पिसा तुजी कूडून रगत हांव शिवंक येता ती म्हजेर जोडटी आनी कास हाडिना जावंक पूण तुज्या काकुतीन म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकळत दिवं.
हो जण आसा जिवो जेजू देव आसून एका कुटुंबान जल्मलो कुटुंबीक जिवीत कितलें मोलादीक तें आमकां सांगपाक आज समुदायाचे कुटुंबान जिवीत जिवंक आमकां उलो करता अशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सुमिया देवाचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यात शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो कोडचोरू कोदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगली रचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे ही पिड्या आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी सोडपूस कोत्तल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थुया प्रितीवन बापा सुर्गीचो उंडो तुवें दिवन आमकां दादोशी केलें तो दिता ते गोठायेन ह्या जिविताचे आल उपद्रे मदें पवित्र कुटुंबाची देखी प्रमाणे जिवन स्वर्गांत तुज्या भुरग्यांक तुवें तयार केलें तें इनाम जोडूंक आनी सासांक तुजे मैवून कुटुंबाचो सांगात बगूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सुरबेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सुपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन बसून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उलोवकार एकाच सोंड्यांत आमकां वाटो दोरेकूच कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगली जेजू मोसोक आमी जाले एकाच सोंड्यांत आमकां वाटो दोरेकूच कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगली जेजू मोसोक आमी जाले एकूच पिवो सोगल्यांक आमकां जेजू वांटा आपले लोको एका जिवन आमकां बोता प्रिती मोगान काळजां जोडटा Mogala Jesu, Dimaka Kalis, Dimaka Kalis, Tuja Kalza Sarkin. Mogala Jesu, Mogala Jesu, Dimaka
आसात सारखे